प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देव दिता सुटका आणि आशीर्वाद. सर मोगाच्या भाऊ बहिणीनं तुमचेर आशीर्वाद मागता. आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचे न्हू पवित्रत्व आमचें तें आसा म्हूण कशें कळचें. पवित्रत्व आमचें हें आसा म्हूण कितें रुजवार, कितें कसली निशाणी, कशें कळचें. पवित्रत्व देणी आमचे कडेन आसूंक पुरो, ताची फळां आसूंक पुरो, पवित्रत्व मस्त संगती आमचे कडेन आसूंक पुरो. पूण एक संगत आमचे कडेन ना जाल्यार आमी पवित्रत्वान परिपूर्ण जावंक ना. आनी तें कितें म्हळ्यार जेजूक तर तूं परगट करिनाय, जेजूक तर तूं परगट करिनाय, तुजो पवित्रत्व म्हळ्यार तुजें तें पवित्रत्व ना म्हणलो अर्थ. हर एक मनीस पवित्रत्वान अभिषेक जाल्लो मनीस तो जेजूक परगट करताच आनी करीचेच. ताचे कडेन वगेच बसूंक जायना, जायना. आतां म्हजेच विशय हांवें सांगचें जाल्यार म्हाका खंय वगेच बसचें म्हळ्यार खंय आतां वट्टूक हांवें काम ना तशें वगेच बसचें म्हळ्यार जायना. बायबल घेता वाचता, ओके, ताचे बरोबर ध्यान करता. ताचे उपरांत खंय वचें काल ह्या विशयान चिंतून आसता. कोणाच्या घरा वयचें, खंय वयचें, कोणा मेळचें, कित्याक म्हळ्यार जेजू विशयान सांगूंक. हालेलुया. जेजू विशयान सांगूंक. थोडीं घेतात, थोडीं घेनात. आनी आतां हांगासर देवाचें उतरांग ह्या हाचे मारपात, आसरे टी व्ही मारपात उलयता. तें देवान दिलां एक देणें, देवान दिलां एक अवकाश. कित्याक म्हळ्यार तूं इच्छा करताय, तुका जेजू परगट करूंक आसा, पवित्रत्वाचो तें तुजें तें काम करनासा, देखून तोच खंय व्हरचें, कितें करचें तोच तुका गायड करता. हालेलुया. पूण तुका तें इंट्रस्ट म्हळ्यार तुका ती आशा आसा जे तुजें तें सोड आनी सोड आशा आसा जे, आनी तुवें देवाचें उतर परगट करता म्हणून तेंच तुवें म्हळ्यार आशा आसत जाल्यार तुका सफलता मेळटा तुज्या जिवितान. आनी तूं एक वाट बंद जावंक बरो, दुसरी वाट बंद जावंक बरो, तिसरी वाट बंद जावंक बरो, पूण पवित्रत्व ती वाट ओपन करता. खंयचे ना जाल्यार खंयच्या वाटेन तुका व्हरता, पूण तूं जेजू परगट करताय. आमेन, हालेलुया. परगट करीचें. आनी परगट करचेंच काम जावन आसा पवित्रत्म्याचें. मतांतरां म्हणून सांगतात, कोणीय मतांतरां करूं वचनात, पवित्रत्वान तें करचें. देवाचें उतर आयकल्ले कोडले, जेजूच्या विशयान सांगले कोडले, हांगा पवित्रत्व थंय काम करून सोडटा. त्या मनशाक लागता. कोणी वचोन जबरदस्ती कोणी कांय करूं वचनात. पूण जेजूचें उतर सांगचें काम तें म्हजें आनी तुजें. पवित्रत्वाच्या बगैर, पवित्रत्वाच्या शक्ती शिवाय तुजे कडेन तें काम करूंक जायना. संवसाराचे गजाली, संवसाराचे काणयो तूं आनी हांव सांगूंक पुरो, पूण हें साध्य ना. पूण जे पवित्रत्व तुजें तें आसा जाल्यार संवसाराचे काणयो बंद जातात आनी जेजू विशयान परगट करचें तें जारी जाता. आनी केदाळे जेजू परगट करताय तो तुका परगट करता. आनी केदाळे जेजूक तूं परगट करूं सुरू करताय, पवित्रत्व देणी तुजें तें बरोवन आसता. कित्याक पवित्रत्व आनी जेजूचें मिलन कनेक्शन तेंच. बाप पूत पवित्रत्व एक जावन आसा म्हळ्यार तशेंच तें. कित्याक पवित्रत्व तुका गायड करता जेजू विशयान परगट करूंक, त्या जाल्यार बापाक खुशी जाता. बाप पूत पवित्रत्व हें पुराय एकच जावन आसा. देखून हें सगळें सरस्परा मोगाचें न्हू, हें सगळें जावन आसा आमच्या जिवितांत. पवित्रत्व आमकां तें परगट करूंक शिकयता. आमकां देवान दिल्लें देणें जावन आसात. आनी कोण जेजू परगट करिना ताचें तें उणेपण आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कावून जेवन गम्मत मस्त आसतात. पूण आनी संगत तुमच्या मुखार हांव दवरतां. पवित्रत्व खाली जेजू मात परगट करता, खाली जेजू मात परगट करता आनी खंयच्या परगट करूं वचना. देखून खंय जेजू परगट करताय
थंयसर व्हडली व्हडली अजापां जातात. पिडाक गुण जावचें, अन्य भाशा उलोवचें म्हळ्यार पवित्र देणी. व्हडली व्हडली अजापां जातात. आनी खंयसर तो दुसऱ्यांचो प्रगट करताय, जेजूक सोडलाय या आनी मिक्स करताय, जेजूक आनी दुसरें मिक्स करताय. थंयसर पवित्रत्म्याची खंयली देणी येनात, या पवित्रत्म्याची खंयची फळां येनात. पवित्रत्म तुका गायड करिना थंयसर. ते आमची शरिराची इच्छा, शरिराची चिंतना, शरिराचें, कित्याक देवाचें उतर आमकां सांगता देव आत्मो देखून ताका आत्म्यांत आनी सतांत आराधन करचें. हांगासर सत शरिरांत आराधन करचें इंगड आमचें आराधन शरिरांत जाता. कित्याक म्हळ्यार पवित्रत्म आमकां गायड करिना, आमकां सोलोवन व्हरिना. आमी वेता मागणें करता, येता तेंचं वाचचें, तेंचं बरोवचें, तेंचं वाचचें, तेंचं बरोवचें, तेंचं वर्सां भर एकच बरोवचें. तेच बूक आमचे कडेन. पूण हांगा बूक आमकां पवित्रत्म खाली बायबल वाचूंक मात्र जागरण करता. बायबल पवित्रत्म बायबल शिकयता. तातूंत आमकां कळटा बायबल कोण जेजू. देखून पवित्रत्म बायबल शिकयता, जेजूचे विशयान परगट करून शिकयता. आनी खंय सर पवित्र तें परगट करून तुका कळना, परगट करून वचना, थंयसर पवित्रत्म्याचें उणेंपण, पवित्रत्म ना म्हणलो अर्थ. देखून हांगासर देवाचें उतर सांगता सांजोवाच्या वांजेलांत अध्याय 16, सांजोवाच्या वांजेलांत अध्याय 16 सात जावन मुखार सत्य सांग तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले करीत म्हजो दार तुमकां येवचो ना. हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरची धाडटलो. तो येतच पातका विशयान, नीती विशयान, नीती पैसला विशयान संवसाराक गुन्हेगार करतलो. पातका विशयान कित्याक म्हाका ताणें सत म्हणलो ना. पवित्रत्म हें करता आतां. पातका विशयान कित्याक ताणें म्हाका सत म्हणलो ना. नीती विशयान कित्याक हांव बापा सरशी वेता आनी तुमी म्हाका आनी पळोवचें ना. नीती पैसला विशयान कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर केस्तेचें प्रमाण पडलां. देखून पातका नीती विशयान पवित्रत्म तुका आतां जागरण करता. कित्याक जेजूक तुमी सत म्हणलो ना. देखून पवित्रत्म जेजूकच प्रकट करता. मुखार पळय सांगता थंयसर 7:13 सताचो पवित्रत्म आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक घेवन पळयतलो. तो आपल्या इस्ताकी कांयच उलोवचो ना आनी आपणें आयकलेंच तो उलयतलो. त्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात संगती तुमकां कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो तो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी म्हाका महिमा दितलो. आमेन, हालेलुया. कोणा महिमा दितलो? म्हाका म्हळ्यार कोणा? जेजू क्रिस्ताक. ताची महिमा पवित्रत्म महिमा दितलो कोणाक? एकल्याक मात्र. देखून कोणाकय महिमा ना, जेजू क्रिस्ताक मात्र ती महिमा पावो. आनी पवित्रत्म ताचे विशयांच कामां करता. आनी केदाळ तूं जेजू परगट करताय, पवित्रत्म देवन येता, पवित्रत्म्याची सकत देवन येता तुज्या घराचेर. आनी खाली संवसाराचेर उलयताय, प्रिचींग करताय, थंयसर पवित्रत्म्याची गायडनेस कांय ना. पवित्रत्म्या विशयान उलयताय, जेजू विशयान उलयताय, ऑटोमॅटीक तुवें कांय करची गरज ना. तें खंय उलयता देवाचें उतर थंयसर सुरू जाता. पिडाक गूण जावचें, थंयसर समाधान देवन येता, थंयसर संतोश देवन येता, मोग देवन येता, अजापान देवन येतात, कुड्डे बेरे पुरा बरे जातात, लंगडे चलतात, केपे कानांतले पुरा आयकतात. व्हडली व्हडली अजापां घडटात. काल तितलेंच न्ही, पवित्रत्मा आसले कडेन काल तितलेंच न्ही. पवित्रत्मा दानियल शिवाच्या दोलीन घालें जाल्यार थंय शिव खावंक शकनात. मेशेशेद्र उज्यान घालें जाल्यार थंय उजो लागना. तशें बायबलान मस्त संगती आसात, मस्त संगती आसात पवित्रत्म्याच्या विशयान. पवित्रत्म काल जेजू प्रकट करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आदी आसा तो, आतांय आसा आनी सदां काळ आसतलो. देखून कोणाक महिमा मेळटा? जेजूक मात्र महिमा दिता पवित्रत्मा. आतां पळय हांगासर धर्मदूताच्या कृत्यान अध्याय 3, धर्मदूताच्या कृत्यान अध्याय 3. एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपारां उपरांत 3 वरां जाताले त्या मागण्याक देवाळाक वयताले. तो जल्मतावन तंटो आसलेले एकल्याक उखल व्हरतले. देवाळाक वयतले लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवाळाच्या सुंदर दरवट म्हणटात त्या दरवटा सरशी दिसपट ताका हाडून दवरतले. पेद्रू आनी जुवांव देवाळाक भितर सरतच ते पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली. पेद्रू आनी जुवांव दोगीय ताकाच पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हणलें. तो तोंटो
आपणाक कांय म्हणी मेळटलें म्हूण चिंतून ताणें दोळे वाटून तांकांचो पळोवंक पडलो. पेद्रून ताका म्हणलें, रुपये आनी भांगर म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. हालेलुया. नाजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून उठयलो. तक्षण ताच्या पांयांच्या पावलांक गांठीक बोळयलें. तो सट्ट करून उठून उबो रावलो आनी चलूंक लागलो. उपरांत उडी मारीत देवाक वर्णीत तांचे सांगता देवळान भितर सरलो. हां, वो तोंटो जे पेद्रू कितें सांगता, रुपये ना भांगर ना म्हजे लागीं, जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ. नांव जेजू क्रिस्ताचें आयलें थंयसर तें मात्र हांव तुका दितां. त्या नांवान सगळें जाता. आज तें नांव परगट करचें जाल्यार त्याच पवित्र आत्म्याची सकत तुका जायची. हालेलुया. ना जाल्यार तो तोंड उठाना, ना जाल्यार उठाना. पळय तो मुखार कितें सांगता थंय अध्याय 4:8 सांगता पळया. तो वळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरून तांकां सांगूंक लागलो, लोकांच्या फुडें रे न्हू आनी तुमी मालगडे न्हू, एका तोंडे थंय एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची झडती करतात. तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो? तो जाण जावंक तुमी सदां करतात. तर तुमकां समेस्त इस्रायलाचे सगळे परजे घेतले आमी कळीत करता. तुमी कुर्सार मारिल्ल्या आनी देवान मेल्ल्यांचो जिवंत केल्ल्या नाजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन वो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काण उडयलो फातर हो, पूण आतां तो खरोच मुल्या फातर जाला. मुल्या फातर ताचे भायर दुसरें कोणेय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लेंच ना. हालेलुया. जेजू क्रिस्ता परगट केल्ले वरवीं तो बरो जालो. जेजू क्रिस्ता परगट करचे हांगा कितें सांगता तो पेद्रू आत्म्यान बरोवन उलयता. पवित्र आत्म्याच्या ध्येण्या वरवीं, पवित्र आत्म्याच्या त्या गायडन्सा वरवीं सांत पेद्रून हांगा ती कामां केली. हर एका आपोस्तलांक, हर एका थंय आशिल्ल्याक सगळे पवित्र आत्म्यान भरून ते कामां करतले अशेंच जायना. आज सभा चलत जाल्यार, आज सक्कड कार्य चलत जाल्यार पवित्र आत्म्याची उपस्थिती थंय जायचेच. तुवें जेजू परगट करतना हें सामान्य जावन आसा तें खुद्द जाता. तें सगळें जेजू परगट करताय पवित्र आत्मा तुका आदार दिता. पवित्र आत्म्या तूं विधेय जाताय तो जेजू लागीं व्हरता. तुका जेजू लागीं व्हरता. पळय सांजवांचें वंचन अध्याय 14, सांजवांचें वंचन अध्याय 14 आनी 26 सांगता पळया. म्हजे नांवी बापूस तुमकां इमजदार फाटयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडास हाडटलो. म्हजे नांवे बापूस तुमकां मजतदार धाडटलो न्ही आनी तें सगळें हांवें सांगलां तें उगडास हाडटलो. हां, पवित्र आत्मा सगळें तुमकां शिकयता तें उगडास हाडटलो तुमकां. कित्याक पवित्र आत्मा कितें करता पळय. परतून आमी हांगासर वासी आनी कडेन अध्याय 16 फुडें अध्याय 16 23-32 सांगता. पुढे येवंक आसच्या येदोळत आयलेल्या ह्या काळा विशयांत सांगता आयका. तो येतच समेस्त म्हाका एक सूर सांडून आपापल्या वाटेन शिंपडोवन वेतल्यात. पूण तरी पूण बाप म्हजे सवय आसा देखून हांव एक सूर न्ही. म्हजें तें तुमकां समाधान मेळचे खातीर हे संगते हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारान तुमकां कंत बेजार आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. संवसाराचेर जैत वेलां जेजू क्रिस्तान. तें जैत वेलां कशें ताणें जैत वेलां. इसाया प्रवाच्या ग्रंथांत पळया. इसाया प्रवाच्या ग्रंथांत अध्याय 42, इसाया प्रवाच्या ग्रंथ अध्याय 42 पळया हो म्हजो सेवक एकतावन, हांव ताका सांबाळून धरतां. वो म्हजो विंचून काडलेलो, ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोशता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो न्हीद हाडटलो. तो बोब मारचो ना
आपलो ताळो बरसोना रस्त्यार आपलो ताळो आयकूंक दिवचोना चेंसलो चिवो तो मोडचोना मिणमिणची वात तो पालवचोना खरेंच तो नीत हाडटलो प्रत्येर नीत स्थापीत करीसर तो तोखचोना वय हांगा काय सांगता पळय हो म्हजो सेवाक ताका हांवें सांबाळटा म्हजो विंचून काडलेलो ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला वय कोणाचेर तो सेवा कोण तो जेजू क्रिस्त ताचेर ताणें ताचो आत्मो घाला आनी हो आत्मो ताका गायड करता आत्मो चलोवन व्हरता देखून पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्ता सोडून दुसऱ्या कोणाकय तो प्रगट करिना जेजू क्रिस्ताक मात्र मुखार तें वाचनांत सुमार आसा व्हडलीं व्हडलीं कामां पवित्र आत्मा मारिपाक जातात जेजूक देखून जेजू खुद्द सांगता सत सांग तुमकां हांव गेल्ल्या करीत पवित्र आत्मा म्हळ्यार पवित्र आत्मो ताणें दिवचो आनी पवित्र आत्मो ताका प्रगट करता देखून देवाचें उतर आमकां सांगता इसाया प्रवाच्या ग्रंथांत अध्याय 11 जेस्सेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी जातली सरस्पराचो आत्मो ताचेर रावतलो जाणवायेचो समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सरस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो सरस्पराची भिरांताचेर प्रेरण जातली तो वयल्या वर पळोवन न्याय नीत करचो ना लोकांचे आयकून तो परमाण मारचो ना वय आनी तो सुमार आनी कितें आसा पळय जेस्सेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उब जातली सरस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जाणवायेचो समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सरस्पराच्या शाणेपणाचो आत्मो आनी देव भिरांतीचो आत्मो देखून हो आत्मो ताचेर आसले वरवीं हे सगळें ताचे कडेन कामां करूं जातात खंयलीं कामां मस्त संगत्यान तूं बरयले आसात पूण ताचे पयलें तो आत्मो आसले वरवीं जेजूक सकत मेळटा भोळ मेळटा आनी जेजू आसले वरवीं पवित्र आत्मो जेजूक विधेय जाता आनी जेजू पवित्र आत्मा विधेय जाता बाप पूत पवित्र आत्मा एक म्हणून सांगलें तशें जाल्ले वरवीं पवित्र आत्मो गायड करता पवित्र आत्मा चलयता म्हळ्यार सांगात दिता तुका आनी तो जेजू प्रगट करता वय हांगासर धर्मध्वजाच्या ग्रंथांत अध्याय 3 धर्मध्वजाच्या अध्यायांत 1:8 वखद तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जेरुजलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथापंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात पवित्र आत्मा नासतना बळ मेळना पवित्र आत्मा आमी केदाळा घेता त्या दाळा आमकां बळ मेळटा आनी त्या वेळा उपरांत आमी कितें करता समारियांत जेरुजलेमांत जुदेयांत संवसाराच्या पंथ तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात देखून पवित्र आत्मा आमचेर आयले वेळा आमी जेजू प्रगट करता जेजू प्रगट करीत जाल्यार पवित्र आत्मा जायचे आनी जेजू प्रगट करिना जाल्यार पवित्र आत्मा ना म्हणलो अर्थ देखून हर एका मनशांनी जाणा जायचे हर एक लोकांनी जाणा जायचे की जेजू प्रगट करचें काम पवित्र आत्म्याचें आनी आमकां जेजूक प्रगट करचें आशा इंट्रस्ट ना जाल्यार तो आमचें तें पवित्र आत्मा ना म्हणून कचीत जाता खंडीत देखून आमी आज जेजू प्रगट करीचे जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज आसा आनी पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरता ताचे उपरांत हांगा देवाचें उतर सांगता पळया सांदवांच्या वंजलांत अध्याय 14-15 तुमी म्हजो मोग करचे जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटल्यात तोळ बाप तोळ हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां मजतदार दितलो आनी वो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो वो सताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखयना पूण तुमी ताका वळखतात
कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता, तो तुमचे थंय रावता. देखून कितें सांगता, तुमी म्हजो मोग करचे जाल्यार, म्हजे उपदेश पाळटल्यार तो वळा बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां मजतदार दितलो. देखून जेजून आमकां पवित्र आत्मो दिवचो, मजतदार दिवचो. तो स्वताचो आत्मो, तो संवसार ताका घेवंक शकना, संवसार ताका पळयना, पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय रावता. देखून तो पवित्र आत्मो आमचे थंय रावता. आनी जेजून तो आमकां दिला, तर आमी कोणा परगट करचें? जेजूक मात्र. जेजूक मात्र आमी परगट करूं जाता, ताचे शिवाय दुसरें कोणाकय जायना. मग सांज धर्मंतरच्या कृत्यांत अध्याय 7 50 मुखार अशें वसी आमी. हें आयकून निती सभेच्या संध्याच्या काळजान राग शिजलो आनी ताचेर तांणी दान केलेलें. पूण स्तेफान पवित्र आत्मान भरोवन सर्गाक दिसलो लावन तो देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्या उबो आसलो ताका दिसलो. पवित्र आत्म्यान बरोवन तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूर देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलो म्हाका दिसता. पवित्र आत्म्यान बरोवन, पवित्र आत्म्यान बरल्या शिवाय स्तेफानाक जेजू दिसता गे? पवित्र आत्म्यान बरल्या शिवाय सर्ग उक्तो जाल्लो ताका दिसता गे, जेजू दिसता गे? आनी पवित्र आत्म्यान बरल्या शिवाय कितें सांगता तांणी मग पूण सभेच्या संध्यांनी व्हडल्यान बोबो गेलो आनी आपले कान दांपले. उपरांत सगळे ताच्या आंगार पडले. तांणी ताका शारा भायर वलो आनी ताका पातरायलो. साक्षीकारांनी आपली वस्त्रां साऊल नांवाच्या एका तरणाट्याच्या पांयाचेर दवरलें. आपणाक ते पातळीतना स्तेफान अशें मागूं लागलो, सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. उपरांत पांयांनी पडून व्हडल्या ताळेन ताणें मागलें, सोम्या हें पातक तांचेर मांडी नाका. अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. मोगाचें न्हू? पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेफान. सर्ग उक्तो जालो पळयलो, जेजू देवाच्या उजव्या कुशीक उबो आसलो पळयलें, उबो आसलो ताका दिसलो. पवित्र आत्म्यान भरल्या शिवाय आमकां जेजू दिसना. म्हळ्यार ताची उपस्थिती आमकां कळना. जेजू परगट करचें कशें आमकां कळना. पवित्र आत्म्यान भरल्या शिवाय आमकां जेजू साक्ष दिवंक जायना. स्तेफान जेजू साक्ष दिता, जेजूक साक्ष दिता आनी ताका सरांग ओंडून फातरान मारतात. ताणें सांगलें की हांव जेजूक साक्ष दिना म्हणून. फातर पडटा ताच्या आंगार, तो मरता. पूण ताणें कितें पळयलें? सर्ग पळयलें, जेजूक पळयलें. आनी तो परगट केल्ले वरवीं, पवित्र आत्म्यान बरोवन आसले वरवीं ताका पडले फातर, लोकांनी मारले फातर, ताची पर्वा ताका ना, ताची पर्वा ताका ना. पूण तो कितले फातर मारून लोक, पूण ताका दिसता एकलो जेजू क्रिस्त मात्र. ताका दिसता सर्ग उक्तो जाल्लो मात्र. देखून पवित्र आत्म्यान तूं बरो नासता जाल्यार तुका जेजू परगट करचे सोडून दुसरें कांय ना. ताच्या खातीर मरूंक तयार तूं, ताच्या खातीर कितेंय करूंक तूं तयार. तुका भिरांत दिसना. देखून आमकां जेजू परगट करूं जायना, कित्याक आमकां भिरांत दिसता. आमी भिरांते वरवीं जेजूक परगट करना, हांव सगळे बाकीचे परगट करता. आमकां इतली भिरांत आसा गे आज. पूण जेजूक कोण परगट करता ताका भिरांत ना. आमेन. ताका भिरांत ना. तो खंय गेल्यार, खंयच्या जाग्यार जावं दी 1000 आसूं दी, जावं दी 10 लाख आसूं दी लोक, ताका भिरांत दिसना. जावं दी सगळे ताका मारूंक येवन दी, भिरांत दिसना. कित्याक ताचे ते आसलो आत्मा पळय. खाली जेजूक मात परगट करता, दुसऱ्या कोणा परगट करना. आनी ती सामर्थ्य, ती सकत, तो पावर कितें आसा पळय, तो जेजू दिता. तितले घट्ट रावंक. आपोस्तलांची एक स्टोरी आमी वाचून जाल्यार आमकां कळटा की ते कशे कशे मेले गे म्हण जेजू परगट करून. भियेल्यात कितें? पूण आयचे लोकां कितें भिरांत. कायले सोडून जाले व्हडले धांवलेच मागीर नान थंय उबे रावनात. मागीर वयल्यान उलयतात, ते तशें उलोवचें न्ही, अशें उलोवचें न्ही, तशें करचें अशें न्ही. आमकां समजून दिल्या देवान, आमी तशेंच करीचे, अशेंच करीचे. अशेंच करून तूं खालें जेजू परगट करताय. तूं
तू कोणा प्रगट करताय तू आज कल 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 आनी गरजेन तांतू बरशीताय आनी तांकां प्रगट करताय आजूड आसतोर जेजू प्रगट कर तूं जियेतलोय ताका ते जीव सांगता हांव जियेता देखून तूं जियेतलोय देखून पवित्रत्म खाली जेजू शिवाय दुसऱ्या कोणाकी प्रगट करिना तो आनी ताका जेजू प्रगट करताय तूं जियेताय आमेन आमेन आमेन.